सांजुजेला संगी करेस्मो ह्या कार्यक्रमाक तुमकां सर्वांक परतून स्वागत हांव मागता. आदल्या अवस्वरांत आमी नियाळ केल्लो विशय जावन आसा जुजे देवा बापाची सावळी म्हणल्या विशयाचेर आमी नियाळ केल्लो. आज परत तुमच्या मुखार हांव आसा अनेक विशय सांजुजेच्या जिवितांतावन. तो जावन आसा सांजुजे आनी स्विकारपण. पॉल कुएल्लो आपल्या बुकांत अल्केमिस्ट अशें बरयता, रिजन लॉस्ट द बॅटल अँड ऑल आय कूड डू वॉज सरेंडर अँड एक्सेप्ट अँड आय वॉज इन लव. केन्ना राजांव आपलो झुजू चलवतना हांवें केल्लें समर्पण आनी स्विकारपण आनी हांतू म्हाका मोग उदेलो म्हणटा तो. पॉवर ऑफ एक्सेप्टींग, शाती स्विकारपणाची. एक शाती मनशा थंय देवान मनशाक दिल्ली. केन्ना हांव स्विकार करता जायते विशय म्हज्या जिवितांत बदलतात. पापा फ्रांसिसान सांजुजेक समर्पल्या ह्या वर्सा तें बरयल्लें पत्र पात्रीस कॉर्दे बापाचें काळीच. हातूं सांजुजेक तो स्विकार करचो बापोय म्हणून तो उल्लेख करता. एक्सेप्टींग फादर. ताचे थंय आल्ली एक वर्ती शाती स्विकार करची. कितें ताणें स्विकार केलें सांजुजेन आपल्या जिवितांत? पयल्या सुवातेर ताणें स्विकार केलें देवाचें योजन. परिस्थिती, भायली परिस्थिती आमी सांगल्या बरी ती ना. कशी ती येता, कशी देवाचें मांडवळ, कितें देवाचें योजन, ती आयिल्ल्या बरी ताणें स्विकार केली. ॲज इट कम्स. कित्याक ताका देवदूतान म्हणलें भिये नाका. जुजे दाविदाच्या पुता भिये नाका. आनी ताणें देवाच्या उतराचेर पातयेनी दवरली आनी सगळें स्विकार केलें जिविताची परिस्थिती. दुसऱ्यान सांजुजेन स्विकार केलें मरियेक. लग्ना भायर गर्भेस्त जाल्ली एक स्त्री. समाज स्विकार करना, पूण ताणें स्विकार केलें उक्त्या मनान. केवल एक पतीन जावन मात्र न्ही, एका गौरवान देवाची आवय. सगळें जिवीत मरये वटू ताणें एक पतीने सांगता करसिल्लें की चड देवाचे आवय म्हणून ताणें करसिल्लें तिचे थंय एक स्विकारपणाच्या मनांत, उक्त्या मनांत. तिसऱ्यान ताणें स्विकार केलें देवाच्या पुताक. ताचो पूत न्ही, देवाचो पूत जुजे पस्को बापय. हेरांच्या भुरग्यांक कोणगी बापोय स्विकार करना, कोणगी आवय स्विकार करना, पूण जुजेन स्विकार केलो जेजूक एक पस्को बापय जावन. आनी हें आमकां दाखयता तसो स्विकारपणाचो मनोभाव. ताणें स्विकार केलो केवल कैद्या खातीर न्ही. ताणें स्विकार केलो पवित्र कुटुंबाचो बलात्कारा खातीर न्ही, नॉट बाय फोर्स. ताणें स्विकार केलो पवित्र कुटुंबाचो आनी सगळे सन्निवेश आनी देवाचें योजन उक्त्या मनान, मोगान, भरवशान आनी व्हडत्या उमेदीन आनी जबाबदारेन.
एक्टिव्ह रेस्पॉन्सिबिलिटी. पापा म्हणटा जुजेन एक्टिव्ह रेस्पॉन्सिबिलिटी काडली म्हणून. तर स्वीकारपण म्हळ्यार कितें? स्वीकारपण दोन रितीचे. एक स्वीकारपण पयले सुवातेर स्वीकार करचें जिविताचे सन्निवेश. खंय आमकां ताचे वयर डायरेक्ट कंट्रोल ना. जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांत येवचें एक मरण, अकालीक मरण. जावंक पुरो एक पिडा शिडा. जावंक पुरो एक आर्थीक समस्या. कलेंगी एक खर्ग आमच्या कुटुंबांत वा म्हजे थंय येवचें. हाचे वयर आमकां डायरेक्ट नियंत्रण ना. हाचे विरोध आमी झुजयत. पूण झुजोन आमची शती आमी उणी करून खाणेता. ह्या झुजांत कोणी जिखना. पूण ताका आसचें वखद एकच. खंयची परिस्थिती आमकां बदलूंक जायना, परिवर्तन करूंक जायना. स्वीकार करची. देवाचें योजन म्हणून स्वीकार करचें. सर घडये देवाक उपकार पटोवन सगळें देवाची मांडवळ म्हणून योजन म्हणून स्वीकार करचें. आनी तूं जायतें बरेंपण आमकां जाता. हें पयले सुवातेर एक स्वीकारपण म्हळ्यार. दुसरे सुवातेर स्वीकारपण म्हळ्यार संबंध, मनशाचे संबंध. म्हज्या भावाक, म्हज्या भयणीक शर्त नासतना हांवें स्वीकार करचें, घेवचें. शर्त नासतना, अनकंडिशनली. कित्याक अनेक व्यक्ती म्हज्या बरी चिंतिना. तो विभिन्न इज युनिक पर्सन. हांगा ह्या संवसारांत जो कोण आसा तो ह्या संवसारांत म्हाका प्लीज करूंक आसचो न्ही. ताका तसोच म्हणलो उद्देश आसा, तशेंच म्हणलें जिवीत आसा, तशेंच म्हणलें एक युनिकपण म्हणटा हांव, एक विभिन्नता आसा. हांवें चिंतल्या बरी कोणायकी जिवंक जायना. देखून म्हज्या भावा भयणीक आसल्या बरी स्वीकार करूंक वा घेवंक आमी पळोवचेंच स्वीकारपण. सांजुजे ताका देवाच्या योजना मार्फत एक आमकार स्त्रियेक वा लग्नाच्या भायर गर्भेस जाल्ल्या स्त्रियेक ताणें आपणाची म्हणून घेजय पडलें. ताणें स्वीकार केलें. समाजेंत एक सामान्य न्हय, तरी देवाची योजना खालतीमान घालता, स्वीकार करता. कित्याक तें ताका ती परिस्थिती ताका बदलूंक ताच्यान जावना. बगर देवाच्या आपण्याक तो पाळो दिता आनी स्वीकार करता. मोरी आनी ताच्या काजारी जिवितांत तांकां भुरगीं बाळां जावनात. भुरगो आसलो एकच देवाचो पूत आनी ताकाच पूत म्हणून ताणें घेजय हाडलें. तो स्वीकार करता. जिवितांत जायत्यो संगती अशें घडटात. कित्याक हांवें हेरांक स्वीकार करीत जाय? एक मोगाचें अनेक रूप स्वीकारपण. Another side of love is acceptance. खंय नीज मोग आसा थंय स्वीकारपण आसा. खंय मोग ना थंय इन्कार आसा. सा पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 13 वळ 4 हांगा मोगा विशयी तो अशें बरयता. मोग स्वस्नीक, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, मोग सगळें सोसून व्हरता.
आनी स्विकारपण म्हळ्यार इंस सगळें देवाच्या महिमे खातीर हांवें करचें. स्विकारपण म्हळ्यार तें एक लायसन्स न्ही, हेरान कितेंय केल्यार हांव वगेच रावता म्हणून. ना, स्विकारपणांत आय व्हॅल्यू पर्सन, नॉट वॉट शी ऑर ही डज. जायते फावटी आमचे संबंद मोडचे कशे म्हळ्यार एक मनीस कितें करता कितें करना, कितें सांगता कितें सांगना, कितें चिंता कितें चिंतिना, ताचे वयर आमी इवॅल्युएशन करता. पूण स्विकारपणांत एक मनीस कितें करता कितें करना तें इम्पॉर्टंट न्ही, मनीस इम्पॉर्टंट. हांव त्या मनशाक स्विकार करता. पती पत्नीक स्विकार करता. पतीक पत्नीन करची जायत्यो विशयी बरे लागनात, तरी तो स्विकार करता, कित्याक त्या व्यक्तीक तो स्विकार करता. आवय बापूय वा दातारां भुरग्यांक स्विकार करतात. भुरग्यान केल्लें पुरो समा म्हणून न्ही, भागार त्या भुरग्यांचो वा त्या व्यक्तींचो ती मोग करतात, देखून ती स्विकार करतात. शेजारा खंयचोय व्यक्ती हांव स्विकार करता. तो म्हजो धर्माचो न्ही, म्हज्या भाशेचो न्ही, आनी म्हज्या काल्लाराचोय न्ही, पूण तो एक व्यक्ती म्हणून हांव स्विकार करता. हें जावन आसा नीज स्विकारपण. जायते फावटी आमच्या संबंदांत जायती घडीबिडी जावची, आमी चिंतल्या बरी आनी एकलो ना म्हणून. हांवें इमॅजिनेशन केल्ल्या बरी ताची साल समकणना, देखून रिजेक्टेड. कोणी हांगा मनीस आमी चिंतल्या बरी जावंक तो येवना, आनी कोणाकी आमी बदलूंकी जायना. हांवें बदलूं येत म्हाकाच, आनी स्विकारपण म्हळ्यार म्हाकाच हांवें बदलूंचें. भायलो संवसार म्हाका बदलूंक जायना, पूण स्विकारपणांत म्हाकाच हांव परिवर्तन करता. आय ट्रान्सफॉर्म माय सेल्फ. आय ट्रान्सफॉर्म माय सेल्फ. आनी हें कितें हांव करतां? रोमाघरांक बरयल्या पत्रांत सा पावलो अशें म्हणटा, अध्याय 15 वळ 7. क्रिस्तान तुमकां देवाचे महिमे खातीर मैपासान लागीं घेतलें, तरी तुमी एकामेका थंय माया मोगान चला. क्रिस्तान तुमकां देवाच्या महिमे खातीर मैपासान लागीं घेतलां, म्हळ्यार मैपासान तुमकां स्विकार केला. तुमी एकामेका मैपासान स्विकार करा देवाच्या महिमे खातीर. कोणी मनीस ताची सोडवण एकलो जडना. ही कॅनॉट सेव हिमसेल्फ बाय एलोन. कोणी मनीस द्वीप न्ही, आनी हें आमकां कळीत जालां ह्या दिसांनी. कोरोना म्हणल्यार व्हायरस येताना संघटीत वावर सगळ्या संवसारार जालो. ह्या व्हायरसान आमकां सगळ्यांकी एकवट आयले. ताच्या पयलें एक देश एक रितीन चिंततालो, पूण हांगा एक संघटीत वावराची गरज आसली. सकट देशाच्यांनी फ्लायटां रावयलीं, सकट देशाच्यांनी सॅनिटायझेशन केलें, सकट देशाच्यांनी कोणाडे वॅक्सीन आसा तांणी हेरांक दिलें, कोणाडे वखद आसा तांणी हेरांक धाडलें. अशें एक संघटीत वावर जालो थंय. आनी मनीस आमी सोडवणेच्या चरित्रेंत आमची सोडवणी एक संघटीत रितीन जाता. आय कॅनॉट सेव माय सेल्फ एलोन.
म्हाका हेरांची गरज आसा. देखून देवान कुटुंब म्हणून रचलां. ह्या कुटुंबांत हांव आनेकल्याक सोडवंदर जाता. कशें म्हळ्यार हांव आनेकल्याक स्विकार करतना म्हाकाच आय प्युरिफाय माय सेल्फ. म्हाकाच हांव शुद्ध करतां. कितें हें शुद्धपण म्हळ्यार? शुद्धपण म्हळ्यार म्हज्या हंकारांत हांव अनेक सांगता, अनेक व्यक्ती सांगता जी येताना म्हाकाच हांव खाली करता. इट इज नॉट इजी टू लिव विथ समवन. तो व्यक्ती दुसरेच खालेतीचो, भाशेचो वा विभिन्न व्यक्ती ताचें चिंतप, ताची सालसमकण हांवें चिंतल्या बरी न्ही. तरी हांव ताका स्विकार करतना म्हाकाच हांव खालतो करतां. म्हाकाच हांव आय सेल्फ एम्प्टी केनोसिस म्हणटा म्हाका. म्हजें थंय एक बदलावण येता. ही बदलावण केवल विथ एनकाउंटर विथ अनादर. अनेक मनशाच्या मुखांबळ पळयतना मात्र ती बदलावण येता. आनी अशें केन्ना म्हाकाच हांव शुद्ध करतां आनी म्हजें सल्वास हांव जोडटां. आनी हांव अनेकल्याक आय बिकम अ एजंट ऑफ सल्वेशन फॉर अदर्स. म्हज्या कुटुंबांत कित्याक हांव ही परिपूर्ण व्यक्ती न्ही. म्हजें जिवीत हांव जियेतना हांव हेरांक थोडे फावटी दुखयतां म्हज्या चिंतनांनी, म्हज्या करण्यांनी. तांणी म्हाका स्विकार करतात. अशें हांवूय तांकां एक कितें म्हणटा एक चॅनल टू प्युरिफाय देम. आनी हांवूय हेरांक स्विकार करतना म्हजें प्युरिफिकेशन, म्हजें शुद्धीकरण म्हजें थंय जाता. आनी स्विकारपणांत हें सगळें जाता. आनी मोगाचें अनेक रूप जावन आसा स्विकारपण. आनी सोमयान आमकां करूंक सांगलें एन्स. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तुमी हेरांचो मोग करा. मोग आमी सगळ्यांक करता, पूण सोमयान म्हणलें जशें हांवें तुमचो मोग केलो. कशें सोमयान मोग केलो? आपणाक खाली करून ताणें मोग केलो. देर इज नो ग्रेटर लव टू ले डावन वन्स ओन लायफ. आपल्या इश्टां बसोत आपलो जीव दिवच्या फ्रास वर्तो मोग ना, खाली करचो मोग, हेरांक स्विकार करचो मोग. ताणें सगळ्यांक स्विकार केलें. ताका गतान पराधीन केल्ल्या जुदासाक स्विकार केलें. ताणें उंडो वायनांत बुडोवन ताच्या तोंडाक दिलो. कितलो मोग पळया गतान पराधीन करच्या जुदासाक. नेगार करच्या दुखी ताणें स्विकार केलो. आनी इगर्जमातेचो बळवंत कांबो ताका केलो. कोणें नेगार केलो ताका. कुर्सांत हांव आपूण मरतानाय ताचे तांव आयिल्लीं तीं उतरां मोगाचीं आनी स्विकारपणाचीं. बापा ते कितें करतात म्हणून समजनात तांकां बक्षी. एक कोबू गण्याक घालो तर तो कोबू पिठो जाता. चिपूड चीर जाता. सगळें ताचें पळोवन तो होगडावन घेता. पूण त्या कोबातान भैसोरचो तो रोस केन्नाय कोडू आसना, गोडूच आसता. स्विकारपणाचें व्यक्तित्व असल्या व्यक्ती थंय असलें बदलावण जाता. बदलावण आध्यात्मीक रितीन. जायते समस्ये आमच्या भायर आसात. भायले समस्ये आमचे भितरलें जिवीत डिस्टर्ब करीचे म्हणून ना. जायते फावटी आमी भायले समस्ये ओळून भितर हाडटा, त्या वेळा मात्र आमी डिस्टर्ब जाता. स्विकारपण म्हळ्यार भायले समस्ये भायरच दवरचे. तो हांवें चिंतल्या बरी ना, तें हांवें चिंतल्या बरी करना, तें ताका फेस करूंक म्हाका जायना. हे पुरो भायले प्रॉब्लम. ते तूं भितर हाडनाका.
ते थंयच आसूं दी. अनेक रितीन स्विकारपण आमकां स्वतंत्रता दिता, सुटका दिता. एक्सेप्टन्स गिव्स फ्रीडम. कशें सुटका तें दिता? केन्ना आमी स्विकार करना आमकांच आमी सीमीत करता. वी लिमीट आवरसेल्फ. म्हाका तो व्यक्ती जायना, म्हाका ताचे कडेन उलोवंक बरें जायना, ताका हांसोवंक बरें जायना, हाका पळोवंक बरें जायना, म्हाका अशें करूंक जायना, म्हाका तशें करूंक जायना. सगळें आमचें जिवीत लायक्स एंड डिसलायक्स. म्हाका हें बरें जाता, तें बरें जायना, हें बरें जाता, तें बरें जायना. आनी हर एक विशयांचेर, हर एक संबंदांत आमचें मौल्यमापन यंत्र जावन आसता. आनी आमकांच आमी सीमीत करता. म्हाका हें बरें आनी तें पाड. आनी म्हाकाच हांव बंदी करता. हाचेंतल्यान भायर येवंक, हाचेंतल्यान भायर चिंतूंक म्हाका जायना. पूण केन्ना तूं तुजें थंय स्विकारपण आसा, तुका एक सुटका मेळटा. खंयच्याय सन्निवेशांत, खंयच्या व्यक्ती सांगाता, खंयच्याय भाशे सांगाता, खंयच्याय संस्कृती सांगाता, यू आर फ्री. कित्याक तूं सगळें स्विकार करताय. तुका खंयचीय डिस्टर्ब करना. आनी आध्यात्मीकपण जावन आसा हें आमकां सुटका दिवची, भितरली सुटका. केन्ना मनीस हंकारान आनी स्वार्थान भरता, तो ताचो गुलाम जाता. तेन्ना ही विल सीक इज सेल्फ सॅटिस्फॅक्शन. ताचेंच सूख तो सोदता. आनी मोग हेरांचें सूख तें सोदता. आनी स्विकारपण जावन आसा मोग. आजकाल instead of acceptance we see expectation. आज आमी आधुनीक संवसारार जियेतना एक्सेप्टन्स उणें जालां, एक्सपेक्टेशन चड जालां. द मोर यू एक्सपेक्ट, द मोर यू आर डिसअपॉयंटेड. लेस यू एक्सपेक्ट, द लेस इज डिसअपॉयंटमेंट. आज एक्सपेक्टेशन आमच्या संबंधांत एका मनशाक मेळटना तो असो आसूं जाय, तसो आसूं जाय, वो असो आसूं जाय, म्हणल्यार जायते आमचें एक्सपेक्टेशन. आमी खंय फॅक्टरींत त्या मनशाक करूंक ऑर्डर दिल्या बरी. तो मनीस तसो ना तर डिसअपॉयंटमेंट. हांवें म्हणल्या बरी कितेंच जायना, म्हाका कोणी मोग करनात, म्हाका हें जिवीत नाका, म्हाका लायक करनात. असली जायती निराशेचीं, निरासपणाचें चिंतप आमच्या थंय येता. केन्ना जायतें एक्सपेक्टेशन आसतना. पूण उणें एक्सपेक्टेशन कर, चड एक्सेप्ट कर, स्विकार कर. एक्सपेक्टेशन अपेक्षा उणी कर, आशा उणी कर, पूण चड स्विकार करचो मनोभाव चडय तुज्या जिवितांत. संतोष तुका मेळटलो, तृप्ती तुका मेळटली. तृप्ती येवची स्विकारपणांत. हांवें केन्नाय आमच्या सारगे गव्हर्मेंट बसार येतना नियाळ करचो. तें एक उतर सकड आमच्या गव्हर्मेंट सारगे बसार एक कन्नडांत DVGचें कवनाचें एक लायन थंय बरयलां. इरुवा भाग्यवनेनेदो ಭಾರ ಎಂಬುದನ್ನು ಬಿಡು, ಇದೇ ಹರುಷಕ್ಕೆ ದಾರಿ. कितें बेसांवां तुजे थंय आसात ती स्मरण कर. आनीक येवन दी, आनीक येवन दी म्हणल्यार सोडू.
आनी संतोषाची वाट तिस म्हणून भोव सोबीत उतरां. आनी स्विकारपण म्हळ्यार तेंच कितें देवान म्हाका दिलां तातूंत खुशाली जावचें आनी अर्गां दिवचें आनी सर सन्निवेशांनी देवाक अर्गां दिवचें. आनी आनीक जे म्हणलें आशा सोडची. हें जावन आसा संतोशाचो गूठ, सिक्रेट ऑफ हॅपिनेस. आनी सांव पावलो तेसलोनिकांक बरयल्या पत्रांत अशेंच म्हणटा, अध्याय 5 थंय अशें बरयता सांव पावलो, सदांच खुशाली जाया, रिजॉयस ऑलवेज. आनी सर घडीत आनी देवाक अर्गां दिया. गिव थँक्स टू इन एवरी सर्कमस्टान्सीस. कळमीत नासतना मागा. प्रे अनसिजिंगली. अँड दिस इज द विल ऑफ गॉड इन जीसस क्रायस्ट. आनी हीच देवाची खुशी तुमकां. कितलें अर्थभरीत देवाचें उतर. सदांच खुशाली जाया. देवान आमकां खुशालपणाक आपयलां. देवान केन्नाय आमकां दुखेस्त जावंक आपोवना. आमच्या जिविताचो उद्देश खुशालपण, संतोष, समाधान. अरिस्टॉटल तत्वज्ञानी म्हणटालो जिविताचो उद्देश संतोष म्हणून. द पर्पज ऑफ लायफ इज हॅपिनेस. आनी हें मेळचें तर सर सन्निवेशांनी देवाक अर्गां दिया. सर सन्निवेश आमी केन्ना देवाक अर्गां दिता, देवाच्या महिमे खातीर जियेता, सगळें आमी स्विकार करता. आनी अशें करूंक कळमीत नासतना मागणें भोव गरजेचें. सांजुजेचें जिवीत सुलाभाचें जिवीत जावन नातलें, कश्टाचें जाल्लें. तर केन्ना ताणें स्विकार केलें, ताणें आपणाकच बदलिल्लें. He transformed himself according to the will of God. आनी देवान पळयल्या बरी ताणें पळयलें. देखून पापा म्हणटा तो देवा बापाची सावळी म्हणून. कशें देव पळयता तशें ताणें पळोवंक जिवीत पळोवंक प्रारंभ केलें. आनी सगळें जिवीत ताका दुसऱ्याच दृश्टिकोनांत ताणें पळोवंक प्रारंभ केलें. जिवितांत कश्ट केन्नाय आसात, पूण आमचे थंय स्विकारपणाचो मनोभाव आसा तर कश्टी आमकां कश्ट म्हणून बगचे नात. सांग आगोस्तीन म्हणटा, देवाचो पूत ह्या संवसारांत ताका एक नातलें, तें पातक. ही वॉज विदावट सीन, पूण ही वॉज नॉट फ्री फ्रॉम सफरींग म्हणून. देवाचो पूत पातक नासतना संवसारांत जियेलो, पूण कश्ट नासतना जिवना म्हणून आगोस्तीन म्हणटा. जुजई देवाच्या कृपेन जियेलो, पूण कश्ट नासतना जिवना. एक्सेप्टन्स बिकेम स्ट्रेंथ अँड पॉवर. स्विकाराचो मनोभाव ताची शाती जाली आनी सगळें ताणें बदलयलें आपल्या जिवितांत. कित्याक स्विकारपण आसा, आमीच बदलता. म्हाज्या भाव भयणीनो, हो 11सो आवस्वर जावन आसा. हाचे संगी आमी करेज्म आमी येदोळूच बागेवन दापत्यांत आसा. आनी हाचे संगी हे आंकडो मुग्ध जालो जुजे सांगता करेज्म म्हणलें. आनी जायत्या विक्षकांनी आमकां पाठिंबो दिल्लो आसा आनी ह्या कार्यक्रमाक तुमी शाबासकी पाठयिल्ली आसा. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. आनी सस सांज जुजेच्या मजतींत देव तुमचे दराळ आशिर्वाद घालून दी म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा. सांजुजेक मागणें. नमान सडवणदाराच्या राखण्या, भाग्यवंत अंकवार मरयेच्या पती. देवान आपल्या एकल्याच पुताक तुजे ताबेन दिलो. मरयेन
तुजेर आपलो विश्वास दवरलो. तुजे संगी क्रिस्त मनीस जालो. भाग्यवन जुजे, तूं आमकांय बापय म्हूण दाखय आनी आमकां जिवितांत वाट दाखय. आमकां कृपा, काकुळट आनी धैर्य जोडून दी आनी आमकां हर एका वायटांतावन राख. आमेन. San Jose Bapa Sa Adaram Ka Pau Ama Serva Ward Dakai Serga San Jose Bapa Sa Adaram Ka Ama Serva Ward Dakai Serga Posko Bapăi Tu Somia Jezuso Bălmută dar Tu Amcia curmaso San Jose Bapa Sa Adaram Ka Pau Ama Serva Ward Dakai Serga Caldo zaloi Tu Devace cușe Și căiam ca Tu Caltizam deva San Jose Bapa Sa Adaram Ka Pau Ama Serva Ward Dakai Serga San Jose Bapa Sa Adaram Ka Pau Ama